बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकाचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्याकाळच्या 22व्या हप्त्याचो बुधवार. वितोरबाची सा रोज एक अंकवार ही सोडास आमी काडटा. तर आयच्या नियाळाक आयच्या वांजलाचेर आमचें मौन आमी कंचोवया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 4 वळी 30 आनी 8 तावन 40 आनी 4 पर्यंत. सिनोगोगांतलो भायर सरन जेजू सिमांवच्या घरा गेलो. थंय सिमांवची सासूमाय कठीण तापान न्हिदिल्ली आनी तिचे खातीर ताणी ताचे लागीं उपकार मागलो. जेजून तिचे सरशीन उबो रावन तापाक फरमायलें आनी ताप सुटलो. तक्षणच ती उठली आनी तांची सेवा करूंक लागली. दीस बुडोवन येताना ज्या कोणागर विविध पिडा रोगांची मनशां आसलीं तांणी सगळ्यांनी तांकां ताचे सरशी हाडली. हर एकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां सगळ्यांक गूण केली. साबारा भितरले देवसारी तूं देवाचो पूत म्हणून बोब घालीत भायर सरन गेले. आपूण क्रिस्त म्हूण ते जण आसले देखून जेजू तांकां बेस्तावन उलोवंक सोडिनासलो. दीस उजवाडतच नर मनीस नातलेले एकसुरे सुवातेक तो भायर सरन गेलो. पूण लोक ताची सोदना करीत तो आसले कडेन आयलो. आपणाक ताणें सोडून वचनाये म्हणून तांणी ताका आडावंक पळयलें. पूण ताणें तांचे लागीं म्हळें, हेर शहरांकी देवाच्या राज्याची बरी खबर हांवें परगट करीजे, कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. उपरांत तो जुदेयाच्या सिनोगोगांनी प्रसंग करीत आसलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. हेर शहरांकी देवाच्या राज्याची बरी खबर हांवें परगट करीजे. भाऊनो आनी भयणीनो, आतां ह्या सगळ्या वांजलाचेर आमी नियाळ करच्या की ह्या एका वळीचेर, ह्या एका सेंटेन्साचेर आमी ध्यान करूंक प्रयत्न करया. पळय, तुमी जाल्यार खासकेन बायबल वाचतना एक एक सेंटेन्स घेवन एक एक शब्द घेवन ध्यान करूंक जाता. सगळ्या अध्यायाचेर ध्यान करीचें म्हणना, सगळ्या चॅप्टराचेर ध्यान करीचें म्हणना, बदलाक एक सेंटेन्स, एक शब्द घेवन नियाळ करूंक जाता. आतां आज आमी ह्या एका सेंटेन्साचेर नियाळ करया. हेर शहरांकी देवाच्या राज्याची बरी खबर हांवें परगट करीजे, कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला म्हणून जेजून सांगलें उतर. आतां सगळो क्रिस्तांव धर्म एका शब्दान आमी विवर्सिजे जाल्यार खंयचो शब्द तो जावंक बरो? आतां आमकां कर्मेलितांक कर्मेलीत म्हळ्यार कोण म्हूण एका शब्दान तूं सांगशी गे म्हूण विचारलें जाल्यार सांगयत गी मागणेचे मनीस म्हूण. कित्याक म्हळ्यार कर्मेलितांचें मुखेल काम, मुखेल मिसांव मागणे आनी मिसांव वावर. ध्यान, मौनपणी मागणें करचें आनी त्या ध्यानांत मागण्यांत जे कितें तुका देवाचो अनुभव मेळटा तो तुवें मिसांव वावरांत हेरांक परगट करचें. हें कर्मेलितांचें मिसांव. सो कर्मेलीत म्हळ्यार मागणें आनी मिसांव म्हूण आमी सांगीत. तशेंच क्रिस्तांव वा क्रिस्ती जिवीत एका शब्दान म्हाका तूं विवर्सी म्हळ्यार आमी कितें सांगयेत? खंयचो शब्द वापरयेत? तुमी कितें म्हणटात? चिंतून पळया.
आता आईच्या वांजेलाप्रमाणे सगळो क्रिस्तांव धर्म वा आख्खें क्रिस्ती जिवीत वेचें म्हणच्या शब्दा मुखांतर आमी विवर्सियेत. वेचें, गो, खंय वेचें? वेचें म्हणच्या शब्दा मुखांतर कशें आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी विवरयेत पळोवया. थोडी निदर्शनां हांव तुमचे मुखार दवरतां. उत्पत्ती पुस्तक, बायबलाचो सुरवेचो ग्रंथ, थंयसर 12वो अध्याय ओळ 1 चॅप्टर 12 वर्स 1 आमी वाचता की अब्राहमान ताचें घरदार सांडलें आनी देवान आपयलां थंय तो गेलो. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार एब्राहम लेफ्ट हीज होमलँड टू गो वेर गॉड कॉल्ड हिम. देवान आपयल्ल्या जाग्याक वेचे खातीर अब्राहम आपणाचें घरदार सांडून तो वेता. गो पळया. आतां हांगा जेजून आयच्या वांजेलांत कितें म्हणलें? हेर शहरांकी देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट करूंक हांवें वचचें. हांगा अब्राहमान कितें केलें? आपणाचें घरदार सांडन देवान दाखयल्ल्या जाग्याक तो गेलो. उपरांत इस्रायल परजेची चरित्र आमी पळयली जाल्यार इस्रायल परजेन इजिप्त सांडलें. खंय वचूंक? बासयल्ल्या गांवाक वेचाक. पळया, इस्रायल परजा इजिप्ताच्या बंदडेंतलें सुटोवन त्या देशांतावन भायर येवन खंय वेता? बासयल्ल्या गांवाक वेता. पळया, वेचें, हांगासरी वेचें. थंयसर अब्राहम गेलो, आतां हांगा इस्रायल परजा वेता. जेजू आमकां कळीत असो बापाचो पूत, त्रित्वेचो दुसरो व्यक्ती. तो देवपण सांडून आतां खंय वेता? लोकां सरशी वेता. तेंचो जावन आसा क्रिसमसाचो मिस्तेर आमी नियाळसो. जेजून राय पदवी सांडून लोकां सरशी तो गेलो. आनी आईच्या वांजेलांत आमी वाचलें की देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट करच्याक जेजू शेरांनी आनी हळल्यांनी गेलो. ताणें वचचें म्हूण नातल्लें. तो रावल्लेकडेच रावून लोकांन आपणा सरशी येजे म्हूण ताका सांगयत आसलें वा चिंतयत आसलें. पूण जेजू तशें करिनासतना लोक आसले कडेन तो वेता. म्हणटना जेजू केदाळाय आसल्ल्या जाग्यार आसनातलो, रावल्ले कडेन रावनातलो. आमी थोडे फावटी भुरग्यांक म्हणटा पळया, ते रावल्ले कडेन रावना, तो रावल्ले कडेन रावना, घडामोडी करूनच जायचे. तशेंच जेजू ताच्या जिवितांत रावल्ले कडेन रावल्लो ना. बदलाक तो लोकांक मेळचे खातीर एका जाग्यातावन आनी एका जाग्याक वचूनच आसलो. आनी हे पॅटर्न मोगाळ भोवन ही रीत मुखारूंत वेता. पळया, ताणें आपणाच्या शिसांक धाडलें. कित्या खातीर धाडलें? वसा आनी देवाची खबर परगट करा, लोकांक गूण करा. पळय, ताणें जाल्यार ताच्या शिसांक कितें म्हळें? वसा म्हळें. आनी ते गेले. सगळे संवसाराच्या पंतान पोवन पावले आनी एकलो भारताक सयत आयलो. पळय म्हाका भोवन आनी भयणो, हें वेचें कशें बायबलाच्या सुरवेर तावन आखेर पर्यंत आमकां वाचूंक मेळटा म्हूण. आनी जर सगळें क्रिस्ती जिवीत हें वस म्हणल्या शब्दांत आटापलां जाल्यार वा त्या शब्दा मुखांतर आमी विवर्सूं येता जाल्यार
आमचें कामी तेंच कलें वेचें खंय वेचें कशें वेचें. भोव न्ही निबडिनो, आमकां हर एकल्याक जेजू क्रिस्त थंय बरोवसो मेळ्ळा न्ही. म्हळ्यार जेजू थंय साल्वासांव आसा, जेजू थंय संतोष आसा, जेजू थंय समाधान आसा म्हण आमकां कळ्ळां. त्या खातीर आमी जेजूक विश्वासता. आतां हो विश्वास, हें समाधान, ही कृपा आमी हेरांक सांगोंक आसा, हेरांक परगट करूंक आसा. आनी त्या देखून जेजू म्हणटा तुवें वसोजे. हें हेरांक सांगचे खातीर तुवें वसोजे म्हूण. भोव न्हू निबडिनो, केन्ना आमी आमच्याच घरांत आदार दिल्ल्या वेळार, घोवान बायलेक, बायलेन घोवाक, भुरग्यांनी आवय बापायक एकामेकाच्या कामान आदार दिल्ल्या वेळार आमी तांच्या कुमकेक वेतांव. वैगी वाड्याच्या आनी फिरगजेच्या संघ संस्थांनी मेतेर जाल्ल्या वेळार, तांच्या कार्यक्रमांनी आमकां आमीच मेतेर केल्ल्या वेळार आमी आमचे तावन भायर वेतांव, कुमक करूंक धांवतांव न्ही. शेजाऱ्याच्या गरजांक पावतना आमी भायर वेतांव. शेजारा कोण एकलो पिडेस्त आसा, ताका ताचे इटल्याक वखद हाडूंक जायना, धाकट्यार सरशी वचोंक जायना, हांवें ताका कुमक केल्ल्या वेळार हांव भायर वेतां. पण म्हाका भोव न्ही निबडिनो, आमच्या चलत्या जिवितांत वसोंक आमकां जायते अवकाश मेळटात. म्हज्या स्वार्थी चिंतपातावन, म्हज्या अशीर चिंतपातावन हांवें भायर वचयत, विशाल जावयेत, हेरांक कुमक करयेत. पळया, आमकां ही मिसांव आसा. सगळें क्रिस्ती जिवीत हांवें म्हळें वस म्हणच्या शब्दांत आटापलां. आनी हे मिसांव आमच्या जिवितांत जिवंक आमकां जायते अवकाश मेळटात. आनी ते आमी उपयोगाक घालीचे. ह्या दिसांनी आमी मोंती फेस्ताक तयारी करन आसांव. आनी मोरयेच्या जिवितांत आमी पळयन जाल्यार मोरी सदांय वेचार आसा. खंय वेता ती बोडव्यान तिका बरी खबर हाडले उपरांत ती धांवाधावी एलिझाबेथी सरशी वेता. पळया, एलिझाबेथी सरशी वेता. थंयसर काना लग्न माटवांत ती आसली. तेन्ना खंय वेता ती? सक्कडी माटवांत बसून उलोवन आसतना ती खंय वेता? ती भितर वेता, कुसनाक वेता. थंय कितें उणें पडलां ती पळयता आनी पुता लागीं येवन म्हणटा, हाळे तांकां वायन उणो पडला. पण म्हाका भोव न्ही निबडिनो, मोरयेचें जिवीत वेचें जिवीत. तर हांवें आनी तुवें अशेंच वसोंक आसा. तर म्हाका भोव न्ही निबडिनो, मोरयेच्या ससायेन आनी देवाच्या आदारान आमच्या ह्या वेच्या मिसावाक आमी यशस्वी जावच्याक देवाचो आदार मागी. भोव न्ही निबडिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. म्हळ्यार जे कोणाची आस्त देव जावन आसा, जे कोण ताचें जिवीत देव केंद्रीकृत जावन जियेता, तो लोक भागी. कित्याक भागी? जर आमी देवाक आमच्या जिवितांत जोडटा, त्या दळा आमी सक्कड जोडटा. देव असल्यार सक्कड आसा. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा, जर देवाक तुवें दायज करून घेतलाय जाल्यार तूं निजाकी बागी.
आणि केन्ना आमी देवाक आमचें दायज करून घेता तेन्ना आमच्या स्वार्थतावन आमकां भायर वचोंक जाता. त्या जेजूक आमकां हेरांक दिवंक जाता. म्हजे लागीं 100 रुपया आसल्यार मात्र न्ही म्हाका 50 रुपया हेरांक दान दिवंक जाता. म्हजे कडेन पयशेच ना जाल्यार हांवें दान दिवचें काय. तशेंच जर देव म्हजे थंय आसा जाल्यार म्हाका त्या देवाक हेरांक दिवंक जाता. आमचें क्रिस्ती जिवीत दिवचें वेचें म्हूण आमी समजल्या. जर आमी देवाक दिवंक वचोंक जाय जाल्यार पयलें देवाक आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक जाय. तर आतां ही चिंतना मोतीन दवरून आमी हें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. जी पर जा सर्वेस्परूस आपलो देव म्हूण वळखता, जे पर जेक आपलें दायज करून ताणें विंचलां तीं करीस भागी. सर्गार तांव सर्वेस्पोर सकला नदर घालन आसा, देखून सगळे मनशाकूळ ताच्या दोळ्या मुखार आसा. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. आपल्या निवासांत संवसारी जियेतेल्यांचेर तो नदर घालता. तांची सगळ्यांची काळजां रचलेलो आनी सर्व तांच्यो करण्यो तजवीज करता तो तोस. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. तोच आमचो आदार आनी आमचें ढाल. ताचे सोवें आमच्या काळजाक करस संतोश भोगता, कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जॉन चार्ल्स कर्मेलीत ताका तशेंच जल्मदिवस संभ्रमच्या हेरांक आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन कार्मेन डिसोजा मुंबय तावन आनी विन्सेंट कोर्डा मुंबय तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.